म्हजें इमोशन गोंयच्या भुरग्यां बरोबर आसा. तांकां मातृभाशेन शिक्षण मेळचें हांव इतल्याकूच म्हणटा की गोंयची मॅथ्स स्टँडर्ड देंवला. कारण पळया रेकॉर्ड नॅशनल हाजो मॅथ्स स्टँडर्ड देंवपाचें, सायन्स स्टँडर्ड देंवपाचें एकमेव कारण हे दोनूय विशय स्वताच्या भाशेन बरे समजता. त्यामुळे आमकां परत परत हो विशय लोकां फुडें मांडचो पडटलो, तातूंत हेजिटेशन ना म्हाका. चुकीचें कन्फ्युजन काही लोकांक जें जाल्लें आसा तें तांच्यांनी जाय जाल्यार म्हाका मेळचें, हांव एक्सप्लेन करतां. तांच्या मनान चुकीच्यो काही गजाली गेल्यो आसत तर तांच्यान जरूर मेळचें. हांव गॅरंटी दिता, तर प्लॅक कार्ड स्वता व्हरून फाटल्यान दवरतले. हांव गॅरंटी दिता की येणाऱ्या काळांत हळूहळू करून कोंकणी मराठी शाळा ऑटोमॅटीक वाडटल्यो. ग्रांटी नीड शाळा मराठी कोंकणी तांकां पूर्ण सपोर्ट दिवया. तांच्या मार्फत लोकांक त्या शाळांत एट्रॅक्शन निर्माण करुया. हाका लागणाऱ्यो गायडलायन्स, हाका लागणाऱ्यो ज्यो कितें पॉलिसी डिसिजन आसात, हे सगळे पॉलिसी डिसिजन करपाक आमी आमची मनां उगडी आसा. कारण आमी पॉलिसीच्या संदर्भात आमचो क्वेश्चन मार्क करूं ना. म्हाज्या वयल्यान दुधा कडेन दूद करता आसतना शेण मेळ्ळें, सारें मेळ्ळें, तातूंतसून फुलां निर्माण करप, फळां निर्माण करप. म्हणजे जो ग्रामीण भाग दुर्लक्षीत भाग आसलो तो भाग प्रत्येक क्षेत्रान, म्हणजे कृशी क्षेत्र आसात किंवा पशुसंवर्धन क्षेत्र आसात, पर्यटन म्हणून आसात, म्हणजे आशिया खंडातले जे पहिले डझनभर बीचीस काढले, पहिले 12 बीचीचे संपूर्ण आशिया खंडातले आपल्या देशाची समुद्रपट्टी केली व्हडली आसा तुमकां खबर आसा. आमचेच कितले आसतले आणि आशिया खंडान कितले आसतले, त्या पहिल्या 12 बेस्ट बीचीसान गोंयचे 2 आयले आणि दोनाचे दोनूय काणकोणचे आयले.